तुमी घोटाचे आमाड्याचे सासव खाला आसतले। आज हांव तुमकां ऑथेंटीक गोवन होममेडाचेर तोराचे सासव करपाक दाखयता। चला तर कशें करपाचे ते पळोवन घेवया। हांगा पळय हांवें 4 तोरां घेतल्या, जी हांवें पळय अशी कापून घेतल्या। तोरां कापून जाली, आतां आमी वाटप करून घेवया। हांगा हांवें अर्दे नाल्लाची सोय घेतल्या, 2 व्हडलीं कुलेरां मिरसांगे पिठो घेतला। तुमकां चड जाय जाल्यार चड घेवं येता, कमी जाल्यार कमी, तुमकां कशें जाय तुमचे टेस्टी प्रमाणे एडजस्ट करूं येता। अर्दो चमचो हळदी पिठो आनी हाका सामकें थोडें उदक घालून मोटसार वांटून घेवपाचें। फक्त वांटपाक जाय तितलेंच पुरतें उदक घालपाचें, चड घालपाचें ना। 2 चमचे तेल घालून घेतलां। आतां हातून हिंग घालतां, सासवां घालून घेतां। सासवां अशीं फुटफुटूंक लागलीं की तातूंत हीं तोरां घालून घेवपाचीं, सारकीं मातशीं मिक्स करपाचीं। आनी हातून हें जें आमी वांटपाचें पळय उदक काडलां तें घालून तातूंत तोरां शिजोवन घेवपाचीं। आमची पळय तोरां अर्दी शिजिल्लीं आसा। आतां हातून हांवें किसयल्लें गोड घालून घेता। गोड मातशें मेल्ट जायसर आतां आमी मातशें शिजोवन घेवया। आमचें आतां गोड मेल्ट जाल्लें आसा आनी तोरांय शिजिल्लीं आसा। हातून हांवें आतां वांटप केल्लें तें घालून घेता। रुची प्रमाणे मीठ घालता आनी हें सगळें सारकें मिक्स करून आनी 1-3 मिनटां शिजोवन घेता। आमचें तोरांचें सासव जाल्लें आसा। तुमी मुद्दम करून पळयात आनी कशें लागलें तें मात म्हाका कळयात।